प्रितीच्या बा भयणीनो, जेजू क्रिस्ताच्या जल्माचे पुर्बेक आमी तयार जाता. क्रिस्ताच्या येण्याक आमी तयार जाता आसतना आमकां आयच्या दिसा बागयोन जुजेची देख दिलोली आसा. बागयोन जुजे सगल्या इस्रायलाच्या लोकां परपणे तोय एक धर्मवंत मनीस आसलो. जे देवाक मानता तेंच करूंक तो आवडेतालो आनी तेंच करूंक तो वावुरतालो. आंकवार मारिया जेन्ना गर्भ सांबाळटा हें भुरगें आपलें न्हय म्हणून तो जाणासलो. तरी आसतना एक धर्मवंत मनीस म्हणून आपल्या बायलेक जिवेशी मारूंक सोदिना. तो तिका सोडून दिवंक सोदता गुप्ती आनी ह्यो वरवीं तिचो जीव वाटायतलो आनी जें सारकें जें कितें करूंक जाय तेंय तो करतलो म्हणून येवचो नासलेलो. पूण जेन्ना देवदूत ताच्या स्वप्नांत येता, देवदूत ताका सुचयता, घुमयता, जें अदीक बरें अदीक वर्तें तें तो करता. तिच्या बा भयणीनो, देवाची येवजण कितें ती तो जाणा जाल्या उपरांत ती तो करता. पयलीं ताची येवजण कितें आसलेली ती तो करूंक सोदतालो. देवाची येवजण कळ्ळे उपरांत देवाची करता. म्हणटच आमी जायते पावटी जें येवजिता, थोडे पावटी बरें येवजिता, थोडे पावटी वायट येवजिता. पूण जें कितें बरें आमी येवजिता थोडे पावटी घडये हें येवजण आमची आसतली, देवाची न्हय. देवाची जरी तर आमी करतले जाल्यार वेळ सारूंक पडटलो मागण्यांत. कितें आमकां आमचें अंतस्करण सांगता तें करचें पडटलें. साबार पावटी आमी जेन्ना आमचें जिवीत जियेता आमच्यो जायत्यो मांडण्यो आसात, जायत्यो येवजण्यो आसतात. आमच्या गोंयांत साबार जाणां आमचो फुडार बरो करूंक परदेसांत वेतात, परदेसांत वावुरता. जायतें शिकोण आमी करूंक सोदता, जायतें शिक्षण आमी घेवंक सोदता, जायतें आमी करता, आशेता. पूण कितले पावटी ह्यो आमच्यो येवजण्यो जेन्ना आमी मांडून हाडटा इल्लोसो वेळ आमी मागण्यांत सारता काय. हें जें पावल आमी मारूंक वेता, म्हाका दिसता म्हज्या कुटुंबा पासत हें पावल सारकें हांव मारता म्हणून. जुज्याकूय तेंचें दिसलो न्ही हांव जें करता सारकें करता म्हणून. पूण जेन्ना मागण्यांत आमी वेळ सारतले जे परी देवदूत येवन सुचयता तेच परी आमचें अंतस्करणूय आमकां सुचयतलें. जें आमी करूंक सोदता तें खरेंच बऱ्याक, जें आमी करूंक सोदता तें खरेंच देवाचे येवजणे प्रमाणे वो आमकां जाय ते परी आमी करता काय ना तें. तिच्या बा भयणीनो, जुजे लागीं देवदूत येवन स्वप्नांत उलयलो. कितलीं जाणां आमी आमची स्वप्नां सिरियसली घेतात काय. स्वप्नांत जालोलें आमकां दुसऱ्या दिसा उडगास देखून उरोना. पूण जुजे देवदूत आयलोलो तो उगडास दवरता, स्वपन म्हणून कुशीन काडून सोडिना. हे स्वप्नांत जो देवदूत येयला तो खरेंच देवदूत येवन उलयला म्हणून तो थीर बरोसो दवरता. आमचे लागीं दर दिसा दर पावटी दर घडये जेन्ना आमी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता वो पवित्र पुस्तक वाचता, देव उलयता. देव आमकां कितें करूंक जाय तें सांगता. आमचें अंतस्करण आमकां सुचयता खंयची सारकी वाट आनी खंयची वाट सारकी न्हय तें. हें सगळें आसतना लेगून आमी आमकां ज्यो सुचोवण्यो मेळटात, देवाचें उतर जें आमकां सांगता, कितले जाणां आमी हें सिरियसली घेवन आमच्या जिवितांत हें पाळटा काय. तिच्या बा भयणीनो, क्रिस्ताच्या येण्याची तयारी आमी करता. ह्या दिसांनी जेन्ना आमी हांगासर सान फ्रांसीस शायराक मान दिवंक एकठांय जाता, सान फ्रांसीस शायराच्यो मांडण्यो जायत्यो आसल्यो, येवजण्यो जायत्यो आसल्यो, सगल्यो कुशीन काडून जेजूक जें जाय, देवाक जें जाय तेंच ताणें केलें. आमी तीच देख घेवया. ह्या दिसांनी क्रिस्ताच्या येण्याक तयार जाता आसतना कितें तो आमकां सांगूंक सोदता, कसलोय संदेश तो आमकां दिता तो ओळखून घेवया आनी ताका जाय तें करूंक वावरुया. हें करूंक आमा समेस्तांक कृपा आनी बळ
ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया.